मोगाळा बाप्पा, तूं जिवंत देव, जिव्यांचो देव, देव अब्राहामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो आनी सगळ्या मनशां कुळाचो आमो समेस्तांचो देव, आमो समेस्तांचो बाप तूं जावन आसाय. हो दीस तुवें आमकां दिलाय, हो दीस तुज्या पांयांतला हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजी दया आनी तुजी काकूळट आनी तुजी कृपा आमकां लाभयल्ल्या खातीर ह्या वेळार आमी अर्गां दिता. ह्या घडये आमकांच आमी तुज्या हातान आमी समर्पिता. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुजी भुरगीं तुजे सरशी आमी आयल्या. तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय, कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तानच आमकां सांगलां, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना. मोगाळा बाप्पा, तुवें हांगासर तें देणें दिलाय आनी हांगासर आपोवन हाडलाय. तुका वळखोंक, तुका जाणा जावंक, तुका लागीं सरोंक आनी तुज्या कृपेंत, तुज्या उजवाडांत सासणाक जिवोवच्या खातीर तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां मोना तुज्या अंतस्करणाक, आमची अंतस्करणां तुज्या सताच्या उतरांक तूं उगड. आमचें मोण तूं उगड, आमचें काळीज तूं उगड. कशें एम्माउसाच्या वाटेर त्या दोगा शिसांची काळजां तुवें उगडलीं आनी ते संतोशान भरले, त्याच प्रमाणे तुजें उतर आयकत आसतना आमची काळजां म्हणा तूं उगड आनी सता वरवीं आमकां सुटका लाभय, सता वरवीं आमकां पवित्र कर, सता वरवीं आमकां तूं नितळ कर. जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आमकां थीर कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. उठ, फर्जली जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. पळय, पृथ्वेर अंधार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख, तरी सर्वेस्पर तुजेर वयर सरता. जिवंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या मोगाचेनो, एक पावटी कितें जालें गे म्हळ्यार शिवाचे ल्हानशें पील शेलया सांगाता सुकोवन गेलें. कोणाचें पील? शिवाचे ल्हानशें पील शेलया सांगाता सुकोवन गेलें आनी शेलया सांगातास तें उरलें. ल्हानशें न्ही, ल्हानशें म्हणजे शेलया सांगातास रावण रावण रावण, शेलयो कितें करतात पळोवन, ह्या शेलया सांगातास जिवन. तें कितें जालें गे म्हळ्यार शिवाचें पील जाल्यार तें वाडटा वाडटाना, व्हड जाता जाताना शेलये बरीस जालें. शिवाचें पील शेलया सांगाता वाडलें आनी तें शेलया बरीस जालें. म्हणजे तें शेलया बरीस न्ही, शेलयो सोरोन आसतना शेलया म्हणजे सांगलें शिव आयलें म्हणटना शिवय व्हडलो जाला जाल्यार ह्यो शेलयो धांवतात देखून शेलया सांगाता हें धांवलें. म्हणजे भिरांतीन ह्या तो परिणाम पडोवन तें शेलये बरीस जालें. शिव जाल्यार तें भिरांतीनच उरलें. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना, ह्या संवसारांत आमी म्हणजे ह्या संवसाराक आमी पळोवन जियेत आसतना शेलया बरीस आमी जाता. आमी देवाची भुरगीं म्हणून सांगता न्ही, आमी देवाची भुरगीं म्हणून सांगता जाल्यार आमी शेलया बरीस भियान, लजेन, खंतीन, बेजाऱ्यान, निरासपणानच उरता. कित्याक म्हळ्यार आमी आमचें कितें आसा पळय ओरिजिनल तें आमी विसरोन सोडलां. ह्या देवाचे सारकें आमी होगडायलां म्हणयेत, दुसरें कांयच न्ही. देवाचें उतर आमकां सांगता म्हणजे आमी जिवनाचे दीस खोटे दीस. हे खोटे दीस जाल्यार ह्या खोट्या दिसा मदें आमी देवाची कृपा आसतना धैर्यान आमी जिवंक शकता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 16. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 16. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. मुखार खोटे दीस ये. खोटे दीस हे परत्यान सुरूतान कंप्लीट आयकुया. तुमकां आसा तो वेळ, तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. खोटे दीस ये. खोटे दीस हे उतार न्ही, हे केदाला बरयला, काल बरयलेंगी, आज बरयलेंगी न्ही, 2025 वर्सां पयलें बरयलां न्ही हे उतर. आतां पळय आमी थोडे फावटी
मसली हाडटाव या तरकारी हाडटाव या कितेंय आमी फळ वस्तू हाडटाव न्ही. आतां चिंतया खाल हाडलें फळ वस्तू या मसली भायर दवरली जाल्यार 1 दीस जाल्यार कांय जावची ना, या 2 दीस जाल्यार ती पाड जावची ना, या 3 दीस जाल्यार बरी उरोंक पुरो. चिंतया 1 म्हयनो जालो, 1 वर्स जालें न्ही, 2 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, ती फळ वस्तू कितें जावन वेता, कुसोवन नाश जावन वेता. हे कोटे दीस केदला सुरू जाल्यात 2000 वर्सां पयलेंच. कशें आमचे वस्तू पाड जातात गे, कशें आमी नुस्तें केल्यार, कशें आमी न्ही नुस्तें केल्यार कितें जाता, 1 दीस मात्र तें बरें उरता, दुसरे दीस कितें जाता तें पाड जाता, या तिसरे दीस पाड जाता. पूण खोटे दीस कितले वाडल्यात आसतले, त्या दलास सुरू जाल्यात. आज कितले खोटे दीस, खोटेपण वाडलां आनी सडलां. आमी जिवनाचे दीस खोटे दीस, बरे दीस न्ही. आमी सांगता आमी हांगासर बरी आसा म्हणून, पूण जाय की आमी जिवचो संवसार खोटो आनी आमी जिवचे दीस खोटे दीस. तेच सांगासर सांगता आमी जिवचे दीस खोटे म्हणून. देवाचे उतार आमकां सांगता खोटे दीस केदाला सुरू जाल्यात. खोटेपण हे कैतावन आयलां न्ही, ते कंतार आसा न्ही. कैतावन आयलां संवसारार खोटेपण, कैसर पावलां आमचे मनशापण. कैतावन आयलां. उगडापणस बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 12. रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 12. संतोष पावा तुम्ही आकाशनो, संतोष पावा तुम्ही आकाशनो, आणि आकाशी जी येतेल्या तुम्ही निवासियानो, आणि आकाशी सरकार जी येतेल्या निवासियानो. पण धिक्कार तुमकां पृथ्वे आणि दर्या, धिक्कार तुमकां पृथ्वे आणि दर्या. कित्याक सैतान तुमचे सरशी देवून आयला, सैतान तुमचे सरशी देवून आयला. ताच्या क्रोधाक आता घडच ना, ताच्या क्रोधाक आता घडच ना. कित्याक आपलो काळ मोठो म्हण तो जाणा, आपलो खाल वेल मोठो जावन येवनूच आसा म्हणून तो जाणा. देखून ताचे तावन आयला खोटेपण. पूण सरकार खोटेपण ना. सरकार देवदूत संतोषान आसात, सरकार सक्कड संतोषान जीवन आसात, संतोषान आसात. पूण पृथ्वेर खोटेपण आयलां. खंयच्याय मनशा तावन न्ही. आमी म्हणटा तो वायट करता, वो वायट करता, तो ताची जिणी बरी ना, हाची जिणी बरी ना, ताची साल बरी ना, हाची साल बरी ना. न्ही, वायटाचे मूळ हांगासर देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता. देवसार जावन आसा वायटाचे मूळ. ताचे तावन आयलां संवसारार वायट. ताणें सगळ्यांक पटवून पडाशें केलां. ताणें सगळ्या मनशाकुलाक आडवाटेक व्हेलां आनी ताच्या क्रोधाक घड ना. तो रागान भरोवन आसा. देखून आमी हे जाणा जाताना मात्र हे खोटे दीस म्हण आमकां कळीत जातात. ना जाल्यार आमी बरे दीस नांत या पृथ्वेर नांत. पृथ्वेर आमी कितले मागणे केल्यार बरे दीस नांत. बदलाक आमचे ते जेजू आसा जाल्यार आमकां ती शांती समाधान. भायर बरे दीस नांत. आज जायतो लोक भायल्या संगतीत हांव न्ही संतोष समाधान जोडूंक आशे येता. पूण भायर ताण आमी कितले आशेल्यार आमकां बिलकूल मेळना. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत वायटाक व्हरतलो देवसार आसा. तो नाडूनच आसा हर एका मनशाक, हर एका रितीन तो नाडून आसा. देखून वायटाचे मूळ जावन आसा देवसार. ताच्या क्रोधाक घड ना. आपलो खाळ मोठवो, ताका वेल आसा, मोठवो वेल. आमी म्हणटा आमकां वेल आसा, पूण ताका कळीत आसा वेल ना. देखून तो भरान म्हणल्यार बरी झुजोन आसा. देखून हांगासर आमी भरान नेंगी ताची म्हणजे देवाची स्तुती करतना तो आमचे तावन धांवता. देवाचे उतार म्हळ्यार चिल्लर गजाल न्ही. देवाचे उतार मात्र आमकां बरे दीस कशे आमी ते अणभव करीत न्ही. आतां देव आमकां बरें करूंक आशे येता, देवसार आमकां वायटाक ओडूंक आशे येता. म्हणटा आसतना देवाचे उतार आमी चिल्लर गजाल म्हूण आमी लेखूंक नजो. ह्या देवाचे उतार म्हळ्यार एक तमासो. देवाचे उतार म्हळ्यार एक आमकां हांसोवंक खेळोवंक. ह्या देवाचे उतार म्हळ्यार आमकां एक व्यर्थ न्ही, हांसोवंक खेळोवंक न्ही, चिल्लर गजाल न्ही. देवाचे उतार आमकां कितें म्हणून आमी आयकुया. द्वितीनियमस बूक अवस्वर 30 आनी 2 आनी वोळ 40 आनी 7. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 47.
द्वितीनियमसो बुक अवस्वर 32 ओळू 40 आणि 7. तुमकां ही एक चिल्लर गजाल न्ही, म्हणजे देवाचे उतार आमकां ही एक चिल्लर गजाल नाही. कित्याक धर्मशास्त्र तुमचे जिवीत धर्मशास्त्र आमचे जिवीत आनी ताचे वरवीं तुमी जॉर्दान न्हंय उतरून तुमच्या अधीन करूंक वेतात त्या देशांत लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतार आमकां एक चिल्लर गजाल नाही. बगर आमचे जिवीत नेंगे आमकां जिवीत दिता. देवाचे उतार आमकां जिवीत दिता. या खोटे दीस जाल्यार आज आमी सत मानून घेतल्यार आमकां देवाचे उतार जिवीत दिता. जेजू सांगता म्हजे उतरांक तुमी खाळ जावन चलशे जाल्यार तुमी सत जाणा जातल्या सत तुमकां सुटका दितले. देवाचे उतार आमकां जिवीत जोड दिता. हे चिल्लर गजाल न्ही. देवाचे उतार कोणी प्रगट करून दी, खंयी प्रगट करून दी. देवाचे उतार एक सुटका आमकां दिता. देवाचे उतार आमकां धैर्य दिता. देवाचे उतार आमकां भोळ दिता. देवाचे उतार आमकां देवाचो आशिर्वाद जोडूंक सासणाचे जिवी जोडूंक वाट दाखयता. हांगासर चिल्लर गजाल म्हूण लेखचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार नेंगी वो द्वितीनियम बुकांत म्हणजे हांगासर हो सगळो बूक नेंगी निर्गमन पुस्तकांतली उतरां पुरा परत्यान परत्यान हांगासर बरयल्यान. कित्याक बरयल्यान म्हळ्यार म्हणजे परत्यान परत्यान उगडास करा. सांगता न्ही द्वितीनियमांत सकाळी सांग, दनपाराय सांग, सांजेरी सांग, परत्यान परत्यान सांग, सरस्परू सरस्परू सरस्पर म्हणून म्हणजे उगडास हाडूंक. हे उतार चिल्लर गजाल न्हय म्हणून रुजू करूंक हांगासर देव सांगता. तुमी जियेतल्यात देखून आज आमी जियेता जाल्यार आज आमी जिये जाल्यार आमकां वाट देवाचे उतार जावन आसा. ते आमच्या हातान धरतना आमी जैतेवान जाता. थोडे फावटी सत्राय नेंगी आमकां दिता आसतना आतां कितेंय आपाय घडचो आसा, कितेंय विघ्न येवचें आसा, कितेंय आमकां नेंगी कश्ट येवचे आसात म्हणून सत्राय दिता आसतना थोडे फावटी म्हणजे तामासो म्हूण दिसता. वकाले सांगता तामासो. आमकां हांसोंक सांगलें, बरो कारण सांगलें, आमकां खुशी जाली म्हणून आमकां अशें भोगता. म्हणजे कोण मानून घेनात तांकां सकडांक न्ही. कोण देवाचे उतार मानून घेनात, देवाक खाळ जायनात तांकां भोगता. हो एक तामासो म्हणून भोगता. थंयसर लोताच्या वेळारी, थंयसर सोदोम आनी गोमोरा नाश करच्या त्या वेळारी थंयसर भोगलें. थोड्यांक भोगलें म्हणजे हो एक तामासो. वो आमकां तामासो करता म्हणून तांकां भोगलें. आमी आयकुया त्या लोताच्या दोगा दुवांच्या जावयांक तांकां भोगलें. हो एक तामासो म्हणून सत्राय दिता आसतना उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 19 आणि ओळ 14. जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 14. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 19 ओळ 14. आपल्या धुवा लागीं लग्न जावंक आसल्या आपल्या फुडल्या जाव्या लागीं उलोवंक लोट गेलो आनी तांकां सांगी लागलो, उठा, हो जागो सांडून वचा, कित्याक सर्वेस्पर ह्या शहराचो नाश करचेर आसा. पूण ताच्या जाव्यांनी हो एक तामासो म्हण चिंतलें. ताच्या जावयांनी हो एक तामासो म्हण चिंतलें. हो जागो सांडून वचा. आतां तुमचो नाश जाता, हे शहर नाश जाता, हो गांव नाश जाता, हो सोडून वचा म्हणटा आसतना तांकां तामासो म्हण भोगलें. हो तामासो करते आसा. हे कशें नाश जावचें? इतलें बरें आसा, इतलें बरो गांव आसा नेंगी हो कसो नाश जावचें म्हणून ते तांकां तामासो म्हण भोगलें. तांकां वायट दिसोंक ना. ते दीस वायट थंयसर वाडिल्लें चडिल्लें. देवा मुखार ते वायट इतलें वाडलें की देवाक ते पळोवंकूच जावना. नेंगी देवाक कठीण राग आयलो मात्र न्ही, ते नाश करूंक चिंतला म्हणून सांगतानाय तांकां तामासो म्हण दिसलें. आनी तामासो म्हण दिसल्या उपरांत नेंगी ते बचाव जाले की ते बचाव जावना. ते त्या उज्यान नाश जावन गेले. तामासो म्हण चिंतले ते मनीस नाश जावन गेले. पूण देवाक खाळ जाल्लो लोत मात्र बचाव जालो. आनी ताज्यो दोग दुवो मात्र बचाव जाल्यो. ताजी बायल सयत निमाणे नेंगी ती मिठाचो खांबो जाली. हांगासर थंयच सांगता तामासो म्हण आमी चिंतचे न्ही. देवाचे उतार म्हळ्यार आमकां जिवीत. आज आमी ह्या संवसारान नेंगी म्हणजे देवाचे उतार ह्या मागणे भक्तीपण म्हणटाना थोड्यांक जावं पुरो तामासो म्हण दिसता. ह्या एक कितें म्हणून तांकां समजना. तशें चिंतल्यार आमकां बचाविना. बगार जेजू सांगाता जुदास आसुल्लो नेंगी. जेजू सांगाता तो आसुल्लो नेंगी. आतां
थोडे पोटी सांगचे आसता न्ही आमी म्हणटा समजोवच्या खातीर न्ही ताचे भितर देवसार आतां येवे भितर देवसार या आदां भितर देवसार रिगलो या सर्पा भितर देवसार रिगलो तो देवसार न्हय म्हणून आमी म्हणटा पूण जेजू कितें सांगता पळया जुदासाक जुआंवसो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 70 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 70 जेजून जाप दिली तुमकां 12 जाणांक न्हय हांवें वेंचून काडिल्लें तरी तुमचे मदलो एकलो देवसार जुदासाक तो डायरेक्ट सांगता तुमचे मदलो एकलो देवसार जाला म्हणून सांगता देवसारच जावन तो ताकाच नाश करून घेवंक तो पावला म्हणून जेजू हांगासर सांगता म्हणजे कितें करता गे म्हळ्यार जुदास नेंगी हंतर तो देवसाराच्या अधीन जावन निमाणे तो देवसारच जाता आतां देवसार भितर आसल्यार भायर काडयत न्ही देवसार तो जालो जाल्यार कशें ताका बचावी हांगासर जुदास इतलो हे जाला की तो देवसारच जाला हांगासर जेजू ते सांगता तुमच्या भितरलो एकलो देवसार जाला देखूनच थाका आमी नेंगी भायर घालूंक हे देवाचे उतार थाका ताचे तावन सुटका जोडूंक हे देवाचे उतार ना जाल्यार नेंगी आमचो नास म्हणजे आमीच करूंक कारण जाता थोडे फावटी देव नेंगी हांसता म्हणून सांगता आतां नेंगी आतां आमी सांगीत देव हांसता कसो हांसता नेंगी आतां देव आमकां दिसना तो आत्म्यार उपर आसा म्हणून सांगता म्हणजे तो हांसता ताका राग येता या तो उकळटा या तो नेंगी ताका पांय आसात हात आसा अशें पुरो सांगता नेंगी म्हणजे आमकां समजोवच्या खातीर किर्तनाचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 4 आनी 5 साम 2 वर्स 4 and 5 सर्गार बसून आसा तो हांसता सर्गार बसून आसा तो सरस्परू हांसता सर्वेस्पर तांच्यो केण्ण्यो करता सर्वेस्परू तांच्यो केडण्यो करता म्हणजे ताका तिरस्कार करतेल्यांक नेंगी तो केडण्यो करता म्हणजे ताका नेंगी कोण मान दिनात तांच्यो या ताका ताच्या अभिशिक्तांक या ताच्या नांवा खातीर कोण वावुरता तांची केलकुलां करतात या तांकां विरोध रावतात तांच्यो सरस्परू केडण्यो करता उपरांत आपल्या रागान तो तांचे कडेन उलयता उपरांत तो आपल्या रागान तांचे कडेन उलयता आपल्या क्रोधान तो तांकां तरतरयता आपल्या क्रोधान तो तांकां तरतरयता म्हणजे आपल्या क्रोधान रागान तो तांकां तरतरवच्या बरी म्हणजे तांकां बेश्टावन तरतर अशें करता देवस तरतर अशें करता हांगासर म्हणजे ह्या सताक आड रावतेल्यांक म्हणजे सताक संपूर्ण रितीन नेगार करतेल्यांक संपूर्ण रितीन विरोध करतेल्यांक हांगासर देवस तरतर अशें करता जुदास नेंगी तो नास जालो देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे देवाक एक वेल आसा आतां कोटे दीस जाल्यार नेंगी ह्या संवसारांत मात्र देवाक म्हणजे सोम्याक एक दीस म्हळ्यार कितें जावन आसा 1000 वर्सां बरी ह्या आकाशाच्या पोंदा नेंगी हर एकाक एक वेल आसा की ना हर एकाक एक वेल आसा जावं पुरो आतां कोटे दीस जाल्यार बरे दीस आसात उपदेशकाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 1 एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 3 वर्स 1 हर एक वस्तूक एक काळ आसा हर एका वस्तूक एक काळ आसा आकाशा पंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा आकाशा पंदा हर एका कामाक एक वेल आसा हांगासर वेल आसा म्हणून सांगता देवाचे उतार आकाशा पंदा ह्या पृथ्वीर हर एका कामाक एक वेल आसा नेंगी आमकां एक न्हिदोंक एक वेळ आसा राती आमी न्हिदता दिसा आमी उठा जाय या काम करी जाय या आमी कितें आसा करी जाय एक वेळ आसा हर एकाक एक वेळ आसा सकड वेळार सकड आमी करूंक जायना हर एकाक एक वेळ म्हणलो आसा आकाशा पोंदा ह्या पृथ्वीर देखूनच आमी नेंगी सारके आमी वेळाक नेंगी होंदोवन आमी वसा जाय पडटा जावं पुरो हांगासर भारत देशांत नेंगी एक सूर्य उदेत आसतना नेंगी आतां वेळ आसा ह्या अमेरिकांत एका दिसाचें अंतर आसा अशें पुरो आसा म्हणजे एक वेळ म्हणलो आसा आकाशा पोंदा पूण सरस्परा देवाक वेळ म्हणलो आसा गी आमकां वेळ आसा या आमकां एक घडी म्हण आसा
पूण देवाक वेल म्हणलो म्हणजे तो वेळाच्या की वर्तो जावन आसा. आतां आमकां वेल आसा न्ही, आतां 2026 वर्स अशें पुरो आमकां एक वेल आसा. सोमार मंगळार बुधवार अशें पुरा वेल आसा, पूण देवाक वेल आसा गी. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळू 8. 2 Peter chapter 3 verse 8. मोगाच्यानो एक तुमी केदीस विसारचे न्ही. सोमयांक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एका दिसा बरी. त्या सोम्याक वेल म्हणली गरजत ना. एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, 1000 वर्सां म्हळ्यार एका दिसा बरी. त्या सोम्याक म्हणजे त्या जेजूक, त्या सरस्पराक म्हणजे तो वेलाच्या की वर्तो जावन आसा. वेलाच्या की वर्तो जावन आसा. हांगासर आमी वेल करसिता. कित्याक आमकां देवान एक वेल दिला. वडोलो आमी आयकले देवसाराचो काळ मोठवो म्हणून ताका एक वेल सोडला देवान. आमकां हांगासर ह्या पृथ्वीर एक वेल दिला, आनी ह्या वेलांत जियोंक देवान आमकां सोडलां. ह्या वेलांत जियोंक तेच आमी ह्या सोम्या सांगाता वेल करसीत आसतना सोम्या सांगाता कीर्तन 84 आनी वोळ 10. Psalm 84 verse 10. कीर्तन 84 वोळ 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नश्ट्याच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. देवाच्या आंगणांत काडचो एक दीस 1000 वर्सां प्रास चड मोलादीक न्ही. हांगासर आमी एक दीस करसिता जाल्यार 1000 वर्सांक तो समान म्हणयेत. हर एका दिसा आमी वेल करसिता जाल्यार या 2 दीस आमी करसिता जाल्यार कितलेय दीस आमी सोम्या सांगाता करसिता जाल्यार 1000 वर्सां बरी त्या सोम्या मुखार. आमी चिंता जावं पुरो आमचो एक दीस मात्र न्हय. एक दीस आमी सोम्या सांगाता करसिता जाल्यार 1000 वर्सां बरी. त्या सोम्या मुखार 1000 वर्सां आमी ताच्या मुखार आमी आसांव, ताच्या दोळ्या मुखार आमी आसांव म्हणयेत. तें हांगासर सांगता तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस न्ही, त्या सोम्याच्या आंगणांत काडचो. संवसारांत भायर न्ही, भायर काडिल्लो वेल व्यर्थ जाता, पूण सोम्या सांगाता काडिल्लो वेल व्यर्थ जायना. भायर काडिल्लो वेल जावं पुरो तो व्यर्थ जावन वेतलो लेखाक आसचो ना, पूण सोम्या सांगाता काडिल्लो वेल तो सदांच देवा मुखार आसा. मात्र न्ही 1000 वर्सां बरी म्हणयेत. त्या रितीन देखून हांगासर आमी न्ही सोम्याच्या आंगणांत वेल करसिता. सोम्या सांगाता आमी हांगासर आसांव जाल्यार पळय आमी कितले एक देवा मुखार आमी भागी पळया. 1000 वर्सां बरी त्या सोम्या मुखार. कित्याक म्हळ्यार ताका न्ही सगळें साध्य आसा, सगळें ताका म्हणजे नियंत्रणार आसा. तें हांगासर सांगता देवाच्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड मोलादीक. नश्ट्यांच्या तंबाडी रावचे प्रास देवाच्या घराच्या उंबरांत रावचें कितलें बरें. देवाच्या उंबरार न्ही हांगासरी थोडे पटी न्ही उंबरार उबे रावल्यार आमी भागी. सोम्या सांगाता न्ही आमी हांगासर आसतना आमी कितले भागी पळया. कितले एक आमी न्ही एक आमकां एक आसरो मेळटा. तेंच हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता. पूण देवाक वेल म्हणलो ना म्हणजे वेलाच्या की पयलें तो आसा. वेलाच्या की पयलें जावन न्ही तो अल्फा आनी ओमेगा संपूर्ण न्ही तो जावन आसा. म्हणजे आमी चिंतयेत न्ही आतां देव म्हणून आमी सांगता, या जेजू म्हणून सांगता, या पवित्र आत्मा म्हणून आमी आयकता, पूण हो न्ही वेलाच्या की वर्तो. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 verse 8. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव. हांवूच अल्फा आनी ओमेगा, हांवूच आरंभ आनी अंत. तोच न्ही आदी आसलो, आतां आसचो आनी ससनाच्या ससनाक आसचो. आमी कोणी ससनाच्या ससनाक न्ही आसा म्हणूंक जायना. म्हणजे देवा सांगत आसल्यार आमी आसतले, पूण देवा विणे आमी जियेल्यार आमकां भरवंसो ना.
हांगासर तेच सांगता हांवूच आल्फा आनी ओमेगा, हांवूच पयलो आनी हांवूच निमाणो, हांवूच आरंभ आनी हांवूच अंत. तसो जावन आसा सगळें, म्हणजे व्हरतो तो. आतां आमी नेगे वेल गेल्यार तो वेल फाटी येना, पूण सरस्परा देवाक तशें न्ही, गेल्लो वेली परत्यान हाडोवची सकत देवाक आसा. देखून तो वेलाच्या की व्हरतो जावन आसा, आल्फा आनी ओमेगा जावन आसा. सगळ्या आमच्यान चिंतूंक साथ दिना, सगळ्या रचण्याचो रचलेलो रचणार तो जावन आसा. तेंच सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजूय पळया, जेजूय तेंच सांगता, हांवूच आल्फा आनी ओमेगा म्हणून सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 20:1 आनी वोळ 6. जेनेसीस चॅप्टर 21:6. आनी ताणें म्हळें, ही उतरां येदोळस जारी जाल्यांत. हांव अल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. येदोलूच ही उतरां जारी जाल्यान हांवूच आल्फा, हांवूच ओमेगा, हांवूच आरंभ आनी हांवूच अंत. म्हणजे तसो जावन आसा. सरस्परा देवा तावन उपजाल्लो देव जेजू क्रिस्त हांगासर सांगता, हांवूच आल्फा आनी हांवूच ओमेगा, हांवूच पयलो आनी हांवूच निमाणो. परत्यान सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी वोळ 13. रेव्हलेशन चॅप्टर 22:13. हांव अल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत. परत्यान जेजू हांगासर सांगता, हांव आल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत. तसो जावन आसा. म्हणजे तितलो तो वर्तो जावन आसा. आमी आयकोसो जेजू, आमी आयकोन आसा हांव त्या जेजूक. हांगासर आमी स्तुती करता त्या जेजूक, म्हणजे वेला काळाच्या पयले जावन आसलेल्या त्या जेजूक. तो आसुल्लो नेंगी वेला काळाच्या कितें वर्तो, म्हणजे सर पदवेदार तो. हांगासर तेंच आमकां समजाता, म्हणजे सर पदवेदार देव. सगळें नियंत्रण ताचे अधीन आसा. देखून ताणें आमचेर उजवाड फांकय जाय, ताणें आमचेर नेंगे प्रकाश फांकय जाय, ताणें आमकां नेंगे उजवाड दी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचेर उजवाड फांकता, नाजाल्यार आमचेर उजवाड ना. नेंगे आज आमी उजवाड जोडता जाल्यार त्या जेजू तावन आमी जोडता. आज आमी जोडला जाल्यार जेजू वरवीं आमी जोडला, जेजू तावन आमी जोडला. आनी कोणाय तावन उजवाड फांकना. उजवाड फांकाची जाल्यार नेंगे आमी पयलें उठा जाय, नेंगे उठा जाय. उठल्यार मात्र उजवाड. नेंगे आतां सकाळीं आमी हांगासर उठोन हांगासर आमी आयल्या. उठोंक नातलेली हांगासर येवनात. नेंगे कोण न्हिदोन आसा ती हांगासर पावनात, कोण उठल्यांत पळया ती हांगासर पावल्यांत आनी हांगासर आयल्यांत. देखून हांगासर आमी उठल्यार मात्र येवंक जाता. त्याच रितीन आमी देवाचे उतार आयकोंक नेंगे उठा जाय. त्या जाल्यार मात्र तो उजवाड आमचेर फांकता, उजवाड फांकता. तेंच देवाचे उतार आमकां सांगता, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 14. एफेसियन चॅप्टर 5:14. देखून आमी अशें गायन करता, न्हिदून पडलेल्या जागोजा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. न्हिदोन पडलेल्या जागोजा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. देखून आमी न्हिदेंतले उठल्यार पावना, नेंगी संपूर्ण आमी उठा जाय. मेल्ल्यांतलो उठ म्हणजे आतां मरण पावलेल्यांक म्हणून न्हय उतार. बागार आत्म्यांत नेंगी आमी न्हिदोन आसता. आमचो आत्मो न्हिदोन आसता. आत्मो नेंगी तो अस्कत जावन आसता. देखून संपूर्ण रितीन तूं उठ. त्या जाल्यार क्रिस्त तुजेर आनी म्हजेर परजळ घालतलो. त्या जाल्यार मात्र तो परजळ, क्रिस्ताचो परजळ. आमी न्हिदेंतले उठता आसतना मात्र ती क्रिस्ताची महिमा आमचेर परजळता. क्रिस्ताची महिमा नेंगे हांगासर जाग्यार न्ही, बगार ते क्रिस्ता तावन. जेजू कितें सांगता पळया, बापाची महिमा कोणा ती परजळता पळया. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 13. जॉन चॅप्टर 14:13. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 वोळ 13. बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितेंय विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक. नेंगी बापाची महिमा म्हणजे जेजू मारिफात परगट जाता.
बापाची महिमा म्हणून येत, बापाची सकत नेंगी, बापाचे कितें आसा सगळें जेजू मरिपात परगड जाता मात्र न्ही, परगड जाला आनी आजुनूय ताचे उतार परगड करता आसतना ते जावनूच आसा. बापाची महिमा जेजू मरिपात, तो जेजू आमचे आतां येता आसतना, तो उजवाड फांगता आसतना मात्र बापाची महिमा. तें सांगासर सांगता म्हणजे तो महिमेन बरोवन आसा न्ही. आतां बाप पूत पवित्र आत्मो महिमेन बरोवन आसात. बापाची महिमा जेजू मरिपात आमकां लाभल्या आनी लाभता. तेंच म्हणटा त्या खातीर आमी कितें करी जाय न्ही, त्या खातीर आमी उठा जाय. त्या खातीर इजाया प्रवादी तेंच सांगता, इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 वोळ 1 आनी 2. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 and 2. उठ परजळीत जा, उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला, पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळोख, राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. तरी सरस्पर तुजेर वयर सरता. देव आज आमचेर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडता. ताची महिमा तुजेर आनी म्हजेर दिश्टीक पडटा. देवाची महिमा आज आमचेर दिश्टीक पडटा न्ही. ताचे उतर आयकोंक आयलेल्यांचेर देवाची महिमा दिश्टीक पडटा. उठलेल्यांचेर उठलेली आज न्ही परजळतात. कोण उठनात ती आनी की उरतात. देखून आमी उठता आसतना आमी परजळता. त्या देवाची महिमा पृथ्वीर अंधकार आसूं दी पूण आमचेर क्रिस्ताचो उजवाड. पृथ्वीर कोटे दीस पूण आमचेर क्रिस्ताचो उजवाड फांगतलो. क्रिस्ताची महिमा आमचेर दिश्टीक पडटा. आज क्रिस्त न्ही खंय आसा गी म्हळ्यार आमचे मदें, आमचे थंय. देवाची महिमा आज आमचे मदें, आमचे थंय आसा. खंयच्याय मंदिरांत ना. आमचे मदें देवाची महिमा आज दिश्टीक पडटा. पूण सत कळीत नातलो लोक न्ही जाग्यार पुरा देवाची महिमा थंयसर आसा म्हणून सोदून आसा. तांकां कळीत ना पूण कळीत जाताना मात्र आमकां ती महिमा लाभता. तें सांगासर सांगता अंधकारांत हांव उजवाड जावं म्हणल्या देवान न्ही. सुरू देवान सृश्टी रचता आसतना, ही पृथ्वी रचता आसतना अंधकार आशिल्लो, आकार नातलें, काळोखान बरोवन आसली पृथ्वी. देवान सांगलें उजवाड जावं म्हणलो. तोच देव आज जेजू क्रिस्ता मरिपात आमच्या काळजांनी, आमच्या अंतस्करणांत तो उजवाड तो फांकयता. कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. कित्याक अंतकारांत उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळता ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. त्याच देवान उजवाड रचलेल्या त्याच देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात दैविक उजवाड आमच्या काळजांनी, आमच्या अंतस्करणांत ताणें फांकासो केला. आमचे भितर तो उजवाड फांकयला न्ही. ताका एक बायलो संकेत जावन, एक दाखलो जावन न्ही पवित्र आत्मो येता आसतना शिसांचेर येता आसतना उज्याच्या जिबार उपार आयलो म्हळ्यार तो एक संकेत म्हण येत. उजवाड देवान फांकयलो काळजांत, दैवीक उजवाड फांकयलो. कित्याक म्हळ्यार पृथ्वीर अंधकार आसलो, आमचे भितर तो उजवाड देवान फांकयला. पूण हो उजवाड फांकोवंक न्ही देव तयार आसा. देव उलो दिवन आसा. देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळोवन आसा. पूण कितें जावन आसा गी म्हळ्यार न्ही सुवार्थेचो उजवाड पोले नाये म्हणून न्ही ह्या संवसाराचो अधिपती देवसार कितें करता. कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरडे केल्यात. हाचे वरवीं देवाचे सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनांत. सुवार्थेचो उजवाड न्ही पोले न्हय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन देवसारान मोना न्ही कुरडी केल्यांत. म्हणजे आमचे मोहन कुरडे जाता न्ही. आतां आमकां दोळे सारके दिसतात
नेंगी हांगासर आमी बसून आसा, आमकां दोळे दिसतात, सगळें दिसता आमकां, पूण आमचें मोण कुरडें देवसार करता, आमचें मोण कुरडें करता. देखून आज जायत्यांची मोणां देवसारान कितें केल्यांत, कुरडें केल्यांत. मोण काम करिना, मोणांत नेंगी क्रिस्त म्हणजे उजवाड फांकयना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना. देखून हांगासर क्रिस्ताच्यो महिमा सुवार्थेच्या उजवाडान परगट जाली पळोवंक ते सकाळांत. आज क्रिस्ताची महिमा नेंगी ह्या सुवार्ते मरिपात आमकां मेळटात, तो क्रिस्त आमकां मेळटा. आतां जेजू म्हणटाना न्ही आतां इमाज दाखयल्यार कोणाक वळख जायना, या रुपणें दाखयल्यार वळख जायना, या एक इगर्ज दाखयल्यार कोणाक वळख जायना. बगार ही सुवार्ता बरी खबर परगट जाता आसतना आमकां क्रिस्ताची वळख जाता. त्या क्रिस्ताक नेंगी आमी अणभव करूंक शकता, त्या क्रिस्ताक आमी नेंगी आपडता, त्या क्रिस्ताक आमी वळखता, त्या क्रिस्ताची महिमा आमकां लाभता. हांगासर तेंच सांगता. पूण ह्या देवसारान तांची मोणां कुरडी केल्यांत. पळया, आज आमी देवान बरयलेलें पत्र नेंगी देवान म्हणजे जेजू क्रिस्तानच आमकां आमचें तें बरयलां. आतां आमी जायतीं पत्रां बरयता, म्हणजे त्याच प्रमाणे आमी देवाचें पत्र आमी जावन आसा. खंयच्याय पेन्नान बरयल्लें पत्र न्हय, बगार हांव आनी तूं आमी हर एकलीं देवान बरयलेलें तें पत्र आमी जावन आसा. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 3. 2 Corinthians chapter 3 verse 3. दुबावाविणे तुमीच क्रिस्तन बरयल्लें आनी तुमचे तबेन दिल्लें तें पत्र तिंतान न्हय, बगार जिव्या देवाच्या आत्म्यान फत्राफळयांचेर न्हय, बगार मनशाच्या काळजाचेरच तें बरयलां. म्हणजे मनशाच्या काळजांचेर बरयलां, तिंतान बरयल्लें न्हय, म्हणजे पेन्नांत बरयल्लें न्हय, खंयच्याय शाळेंत बरयल्लें न्हय, बगार देवाच्या आत्म्यान बरयल्लें, जेजू क्रिस्तानच बरयल्लें पत्र आमी पळया. कितलो एक आमकां अभिमान आसा, कितलो एक आमकां एक गौरव आसा. पळया, देवानच आमकां बरयलां, आमच्या अंतस्करणांत बरयलां. आज हांगासर आमी आसां जाल्यार त्या देवान बरयल्ल्या वरवीं, त्या पवित्र आत्म्यान आमचे थंय नेंगी त्या क्रिस्ताची वळख घाल्ल्या वरवीं देवाचें पत्र आमी जावन आसा देवा मुखार. तें हांगासर सांगता आमी एक सादारण न्हय, बगार देवाच्या दिश्टीन भोव मोलादीक देवान बरयल्लें पत्र. देखून आमी नेंगी आमी जायते बडे प्रयत्न करता, म्हणजे खंयचेय जावं पुरो बरें करूंक प्रयत्न करता, पूण आमचे वरवीं जायना, आमच्या वरवीं जायना. पूण देवान म्हाका बरयलां, तो जेजू म्हजें तें जियेता, ह्या जेजूचेर म्हजो भावार्थ आसा म्हणटा आसतना आमच्यान बरें आदारूंक जाता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 6. वय Romans 5 verse 6. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो. आमी कितेंच करूंक सकनासलेल्या वेळार नेंगी वेस्ट पेपर जावन आसलेल्या वेळार कितेंच करूंक आमी सकनासलेल्या वेळार देवान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. आमी नेंगी खोटेपणांत आमी आशिल्ले हांव, नासाचे वाटेर आमी आशिल्ले हांव, खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. नेमलेलो वेळ पावतस देवान एक वेळ निश्चित केला, म्हणजे मनशांक बचाव करूंक. देव वेळा काळाच्या की व्हरतो, पूण मनशांक बचाव करूंक देवान एक वेळ निश्चित केला. त्या वेळार तो वेळ भरती जातस देव मनीस जावन आयलो, जेजू जावन नेंगे जेजू आयलो आनी खोट्यां खातीर म्हणजे आम समेस्तां खातीर ताणें आपलो जीव सु दिलो आनी आपल्या जिवाच्या बलिदाना वरवीं आमकां सकत नासलेल्या आमकां, तकोण आसलेले आमकां ताणें आमकां कितें केलें, मोल दिवन आमकां ताणें विकतें घेतलें, सकत ताणें आमकां दिली. देखून आमकां कसलीच वडवीक नाका नेंगी आमी एक वडवीक चिंतचें म्हणजे देवा मुखार या मनशा मुखार नेंगी आमी वडवीक चिंतूंक आमकां धैर्य ना. कित्याक सगळें जालां हें जाता त्या क्रिस्ता वरवीं. आमकां सकत नासली पूण ताणें आमकां सकत दिल्या. आमी सलवण आशिल्ल्या ताणें आमकां वयर उखल्लां. ताचेर आमचो विश्वास आशिल्ल्या वरवीं न्हय आमच्या खंयच्याच बऱ्यापणा वरवीं. बरें आमी करी जैवय पूण तें बरेंपण आमकां सर्गाक व्हरिना. खंयचेंय बरेंपण नेंगी
आता थोड्यांक आसूंक पुरो आमी बरें करता आनी बरेंपण करून कोणी सर्गाक पावना दिया देवा मुखार रावंक जायना, कित्याक आमचें हर एक बरेंपण देवा मुखार एक मेल्या वस्त्रा बरी जावन आसा. कित्याक आमी ह्या कुडींत म्हणजे अस्कत सायंबाचे देखूनच पूण तो क्रिस्त जावन आसा बळवंत. त्या वरवीं मात्र तें सांगासर सांगता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 5, रोमन्स चॅप्टर 4 वर्स 5. पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर होंदून नासतना पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार वो तसो भावार्थच ताका नितीवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता. पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर आपल्या स्वंत करण्याचेर भरोसो दवरिनासतना नेंगी स्वंत करण्यो खंयचेय जावं पुरो, कितलेंय मागणें केल्यार या कितेंय उपास केल्यार कितेंय केल्यार स्वंत करण्याचेर आमी भरोसो दवरल्यार आमकां तातूंत कांयच मेळना. बगार म्हणजे आपणाक फातकी म्हणलेले आमकां नितीवंत म्हणून काडटल्या ते क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ दवरता आसतना त्या जाल्यार मात्र आमी नितीवंतपण आमी जोडटा. म्हणजे देवा मुखार आमी नितीवंत जाता. त्या क्रिस्ताक आमी नेसतना म्हणजे क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता आसतना त्या जाल्यार मात्र आमी नितीवंतपण जोडटा. खोट्या दिसा मदें आमी बरें आदारूंक आमी शकता, बरें जिवीत आमी जोडूंक शकता, बरोवशान आमी जिवंक आमी शकता. देखून स्वंत करण्यो आमकां बचाव करूंक सकनांत. बगार क्रिस्ताचेर दवरलो भावार्थ, क्रिस्तूच म्हजो समी, तोच म्हजो खरो देव म्हणून आमी अखंड विश्वास आमी दवरता जाल्यार हो भावार्थ आमकां देवा सांगात एकवटायता. कित्याक जेजून सांगलां हांवूच वाट म्हणून, आनी कोणेच सांगूंक ना, आनी कोणेच सांगूंक ना. कोणें सांगल्यार तें सत न्हय, केवळ जेजून मात्र सांगलां. देखून ताचेर आमचो भावार्थ दवरून आमी जियेत आसतना आमी वायट आमी करिना, बगार आमी बरें आमी करता. पूण हांगासर स्वंत करण्याचेर न्हय, स्वंत करण्याचेर गेल्यार संवसारान जावं पुरो आमकां जियेता, पूण त्या देवा मुखार जायना. पूण देवाचेर भावार्थ दवरता आसतना, जेजूचेर भावार्थ दवरता आसतना मात्र जाता. तें सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता स्वंत करण्यो जाय, पूण देवान आमकां रचलांच न्ही बरें आदारूंक. वायट करूंक देवान आमकां रचूं ना, बरेंच आदारूंक आमकां रचलां. पूण भावार्थ आमी जेजूचेर दवरी जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी जियेता. देखून कित्याक सोम्यान न्ही आतां संवसारांत इतलें वायट आसा, इतलें पुरा वायट जावन आसा न्ही. आतां आमच्या घरांत या आमच्या परिसरांत या आमच्या मदें वायट जावन आसल्यार आमकां न्ही शांत रावंक जाता गी, सोंसणीकेन रावंक जाता गी. आतां कितलें वायट जावन आसा, आतां कितें तरी करी जाय न्ही. आतां संवसारांत कोर्ट आसा, पुलीस आसात, आनी जायते न्ही कायदे आसात सोरांक धरूंक, वायट करतल्यांक धरूंक पुरो आसा. म्हणजे मनशाक सोंसणीकेन रावंक जायना. पूण देव न्ही संवसारांत इतलें वायट आसा जाल्यार, इतलें खोटेपण भरलां जाल्यार देव कसो आसा, कित्याक तो सोंसणीकेन आसा न्ही. बऱ्यांचेरी खोट्यांचेरी, भाग्यवंतांचेरी पातक्यांचेरी तो पावस कित्याक वचून आसा न्ही. आमकां हे सवाल येना गी. इतलें वायट आसा तांचेरी पावस पडटा, आमच्या की चड तांचेर पडटा, आमच्या की चड बरी ती जातात, आमच्या की चड ग्रेस्तकाय तांच्या लागीं आसा, आमच्या की व्हडलें नांव तांच्या लागीं आसा. म्हणून आमकां भोगोंक पुरो कित्याक आसा गी म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसतना देव सगळ्यांक सगळें दिता न्ही. परिश्रम करतल्याक देव आशिर्वाद दिता. पूण देव कित्याक राखून आसा. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 9, 2 Peter chapter 3 verse 9. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बसवणी पाळोवंक गळाई करिना. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बसवणी पाळूंक गळाई करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमच्या लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाये. बगार सोमेस्तांनी आपणातय परता जाय म्हूण ताची अपेक्षा. आमच्या मदें कोणूच नास जायनाये. समेस्तांनी आपणातय परता जाय म्हूण ताची अपेक्षा. त्या खातीर तो सोंसणीकायेन आसा. बेश्टें न्ही, समेस्तांनी आपणातय परता जाय. समेस्त वायटांत आसलेल्यांनी त्या देवातय परता जाय म्हणून ताची अपेक्षा, ताची खुशी जावन आसा. त्या वरी तो सोंसणीकायेन आसा. त्या वरी ताची खाकूळत पळया जिवी आसा.
समेस्तानी म्हजे थंय पडता जंय आतां देव खाटोर जाल्लो जाल्यार नेंगी कोणी देवा थंय परतोंक साध्य जाते ना. आतां जेजू नेंगी ह्या संवसाराक येवंक नातलो जाल्यार देवान मोग करूंक नातलो जाल्यार ह्या संवसारान कोणूच बचाव जावंक शकतो ना. त्या खातीर देव राखण आसा सोंसणीकायेन. पळया देवाची खाकूळ तूं जिवी जावन आसा हर एका दिसा हर एका सकाळी नेंगी. हांगासर आमी उठून आयला जाल्यार नेंगी आमचें तें कितलें वायट आसा, आमचें तें कितलें नेंगी आमी पाता केलां, कितलें पुरो केलां आमी नेंगी, जाल्यार देवान आमकां जिवंत दवरलां गे ना, सकाळीं उठल्या गे ना. म्हणजे कित्या खातीर पळया आमी ताचें तें परतोवच्या खातीर न्हय, आमी नासवच्या खातीर न्हय, आमी आनीक पातकांत पडोन वायटांत पडोन नासवच्या खातीर न्हय, बगार त्या सोम्यातय परतोवच्या खातीर ताची खाकूळ तूं ताची दया नवी आनी जिवी जावन आसा. विलापाचो बूक आवस्वर 3 वळ 20 आनी 2 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22-23. सर्वेस्परचो विश्वासी मोग केदींच संपना. सर्वेस्परचो विश्वासी मोग केदींच संपना. ताच्या काकुलती केदींच अंत ना. ताचे खाकूळ तिका केदींच अंत ना. हर सकाळी ती नवी. हर एका सकाळी ती नवी. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण. खरेंच वर्ते विश्वासीपण. ताची खाकूळ तूं नवी, ताची दया हर एका दिसा नवी जावन आसा, जिवी जावन आसा हर एका दिसा. तें सांगासर सांगता ताची खाकूळ तूं नवी, तसो मोग नवो. म्हणजे तो नव्यान नेंगी ताका लागीं सरतेल्यांक तो ताची खाकूळ दाखोवन ताच्या सांगात रावची वाट तो दाखयता. पूण आमकां देवान ऑप्शन दिलां, देवान आमकां विंसवण दिल्या, देवान आमकां गिन्यान दिल्या, देवान आमकां जाणवाय दिल्या, समजणी दिल्या देवान आमकां. म्हणजे आमकां बरें जायचें जाल्यार कशें आमी बरेंपण जोडयेत म्हणून, बरे दीस कशे आमी करयेत, वायटा मोदें रावणी बरें आमी कशें जावयेत म्हणून देवान आमकां ती गिन्यान दिल्या. आमचे तबेन आसा, जेजूच्या हातांत नेंगी सगळें ना. म्हणजे देवान आमकां विंसवण दिल्या. देव नेंगी सत्राय दिता, विंसवण दवरता. कीर्तन 30 आनी 4 वळ 12 आनी 13. Psalm 34 वर्स 12 and 13. कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता आनी सुख संतोषाचे दीस अत्रेकता. तुजी जीब वायटांतान पयस दवर. म्हणजे हांगासर बरे दीस आशे जाय जाल्यार, बरे दीस जाय जाल्यार नेंगी तुजी जीब वायट हातावन पयस दवर आनी तुजें वोंट फोट उलयना जावं. म्हणजे आमी बरे दीस आमकां जाय जाल्यार नेंगी आज आमकां बरे दीस जाय, सुखाचे दीस जाय, संतोषाचे दीस जाय, समाधानाचे दीस जाय, कृपेचे दीस आमकां जाय जाल्यार आमची जीब आमी वायट हातान आमी पयस दवरतना, आमी फोट उलयनासतना जियेता जाल्यार आमी बरे दीस आमी पळयता, ना जाल्यार बरे दीस नात. तें सांगासर सांगता सुखाचे दीस जाय, बरे दीस जाय तर आमची जीब वायट हातान पयस दवरतना, बरें आमी उलयत आसतना बरे दीस आमकां देवस दिता. म्हणजे देवान विंसवण आमच्या मुखार दवरल्या. देवान आमच्या काळजांत नेंगी ती प्रज्ञा घाल्या. आमी जावं पुरो खोट्या दिसांत आसा, पूण देवान आमच्या काळजांत एक प्रज्ञा घाल्या. अनंत काळाची प्रज्ञा नेंगी. अनंत काळ ससनाक आमी जियेता म्हणली ती प्रज्ञा, ते आरीव म्हणटात. देवान आमचे भितर अंतस्करणांत घाला. उपदेशकाचो बूक आवस्वर 3 आनी वळ 11. Ecclesiastes chapter 3 verse 11. ताणे सगल्यो वस्तू तांच्या काळा पुरत्यो केल्यात. त्या भायर ताणे तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान केला ते आटापोंक मनशाच्यान जायना. प्रज्ञा घाल्या, पूण आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान कितें केलां तें सगळें आटापोवंक ताका जायना. म्हणजे समजना आमकां नेंगी देवान केल्लेलें रचलेलें कित्याक रचलां थोडे विशय आमकां समजनात, पूण आमच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. म्हणजे सदां काळ आमी जियेता म्हणली प्रज्ञा. हांगासर आमी उतार आयकत आसतना नेंगी तो जेजूक वळखत आसतना आमी सदां काळ जियेतेल्या म्हणली प्रज्ञा आमच्या काळजांत घाल्या देवान. आज आमकां कोणी सांगची गरज ना.
ती प्रजना देवान आमच्या भितर घाल्या देखून ताचे उतर ऐकत आसतना ती प्रजना आमकां नेंगी जागृत करता म्हणजे आमी जागी जाता देखूनच म्हणटा उठ म्हणून कित्याक आमी सासणाक आमी जियेतेलीं त्या खातीर आमी उठोंक आसा नेंगी आमी खंयसर आसा ती परिस्थिती आमकां समजत आसतना मात्र आमकां उठोंक जाता नेंगी आमी सगळे बरें आसा म्हणटाना नेंगी आमकां उठोंक जायना तें सांगासर सांगता म्हणजे पृथ्वीर कितें सगळें जावन आसा पळया जुदाचें पत्र अवस्वर 1 वळू 18 तावन 20 आनी 1 पर्यंत जुडा चॅप्टर 1 वर्स 18 to 21 जुदाचें पत्र अवस्वर 1 वळू 18 तावन 20 आनी 1 अंतिम काळार आपल्यास वाईट वडण्याप्रमाणे सळचे आणि केळकुळा करचे मनीस आसतले म्हणून तांणी तुमकां सांगून दिला म्हणजे वायट वाटांनी वेतले वायटान पडून जियेतले आनी खेळकुळां करतले मनीस आसतले देखून खेळकुळां करतले मनीस आसात देखून आसतले म्हूण सांगून दिला हे मनीस थंड पंगड करतले आपल्या सैमीक वडण्याप्रमाणे चलतले आणि आत्मीक समजूनी नासतना जियेतले म्हणजे आपल्या सैमीक वडण्याप्रमाणे चलतले आपल्या कुशेप्रमाणे जियेतले आपणा कितें जाय त्या रितीन जियेतले आत्मीक समजोनी ना आज पळया नेंगी आमकां हांगासर देवाचे उतार ऐकून आत्मीक समजोनी मेल्ल्या आज मनीस केवळ कुडी खातीर मात्र मागून आसा नेंगी कुडींत पिडा गुण जाय या काम मेला जाय घर जाय या कुडीच्या बरेपणा खातीर मात्र मागून आसा पूण आत्मीक समजोनी नासतना म्हणजे देवाक वळखण नासतना नेंगी जेजूक वळखण नासतना देवाक जागो दिनासतना समजोनी नासतना आत्मीक समजोनी नासतना जिवन आसा पूण आमी आत्मीक समजोनी नासतना जिवचे न्हय उदेतले म्हणून देवाचे उतार सांगता थंड पंगड करतले मनीस उदेतले जेजूच्या नांवानच येवन सांगतले नेंगी आत्म्याची कांय गरज ना म्हणून त्या रितीन जेजूच्या नांवानच उलयतले म्हणून हांगासर देवाचे उतार सांगता तांकां समजोनी ना तें हांगासर सांगता पूण मुखार कितें म्हणटा पूण तुमी मोगाच्यान तुमच्या भोव पवित्र भवार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा पूण तुमी मोगाच्यानो देवाच्या भुरग्यानो तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा आमचो भावार्थ आमी दवरलेलो देव पवित्र आमी सतमाणचो जेजू पवित्र आमी सतमाणचे देवाचे उतार पवित्र ताचेर आमचो भावार्थ आमी बांदून हाडूंक आसा म्हणजे बांदून नेंगी तीर रावंक आसा बांदून हाडा पवित्रात्म्याच्या बळान प्रार्थना करा पवित्र आत्म्याच्या भोळान प्रार्थना करा नेंगे आमी प्रार्थना करता आसतना पवित्र आत्म्याच्या भोळान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन नेंगी भरोवन प्रार्थना करा म्हणजे कुडीचे विशयान चिंती नाकांत भगार पवित्र आत्म्या सक्तेन बरोवन आत्म्याचे प्रेरण मागोवन नेंगी प्रार्थना करा हांगासर देवाचे उतार नेंगी रेतीर कशें सुरू जाता नेंगी पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करन देवाकच आमी स्वागत करन नेंगी जायते जाणां मागणी करता नेंगी सांगतात देवा हांव तुका स्वागत करता जेजू हांव तुका स्वागत करता म्हणजे पवित्र आत्म्याचे प्रेरण मागोवनूच तुमी प्रार्थना करा देवाच्या मोगान थीर रावा आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त आपल्या काकुळतीन तुमकां ससनाची जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा देखून आमकां तयार रावंक नेंगी त्या दिसाक तो दीस एक दीस येतलो देव आमकां ससनाक ताचे सांगाता जी अशें करतलो त्या दिसाक तयार रावा काकुळतीन नेंगी देवाच्या काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या काकुळतीन ससनाचे जिवीत दितलो जिवीत देव दितलो आतां आमकां जावं पुरो जिवीत मेळना संपूर्ण जावना तें एक दीस संपूर्ण जिवीत दितलो कसलेंच कश्ट कसलेंच विघ्न नातलेलें बरें जिवीत देव दितलो म्हणून त्या दिसाक राखून रावा तयार रावा नेंगी देवाचे उतार आमकां ह्या खातीर आसा तें सांगासर सांगता देवाच्या मोगांत आमी थीर रावचें नेंगी घट रावचें देवाच्या मोगांत त्या जाल्यार मात्र तो आमकां जिवीत दितलो देखून देवाच्या मोगांत थीर रावंक नेंगी एक वाट आसा ती वाट जावन आसा देवाचे उतार आनी कितेंय वाट न्हय जेजून कितें सांगलां पळया मातेवचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 वळू 30 आनी 5 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 35 आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात कितले एक
देवाचे उतार मोळा दीक आनी कितले एक सासनाक बळटा. आकाश सरतलो, भुमी सरतली, पूण म्हजी उतरां सरची नात. आकाश नाश जातलो, भुमी नाश जातली, पूण जेजून उलयल्ले उतर केन्नाय ते नाश जावचे ना, ते सासनाक बळटले. नेंगी आतां आमी बऱ्यांतले बरें जायते बडी सोदता नेंगी कितें चड काळ बळटा, चड काळ उरता, चड काळ म्हाका संतोश दिता, ह्या विशयान आमी सोदना करता नेंगी हाच्या फाटल्यान आमी वेता सोदता. पूण हांगासर पळया देवाचे उतार मात्र सासनाक बळटा. आकाशी नाश जाता, भुमी नाश जाता, त्या उतराचेर आमचो भावार्थ त्या जाल्यार मात्र आमकां देवाचो आदार मात्र न्ही, देवा सांगात आमी रावंक जाता. देवाचे उतार ते देवाचे उतार आमच्या आत्म्याक जीव दिता. आमच्या आत्म्याक नेंगी आमच्या थंय कूड आसा, आमकां कूड मात्र दिसता, पूण कुडी भितर आशिल्लो आत्मो नेंगी दिसना. कुडी भितर आसलो जीव नेंगी आमकां दिसना. आमच्या कुडी भितर आसल्या आत्म्याक म्हणजे जिवाक देवाचे उतार नेंगी घटाय जावन आसा, आत्मेक भोळ जावन आसा. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस खंयच्याकी उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची. जेजून उलयल्ली उतरां आत्मीक जीव दिवची उतरां, आत्मीक भोळ दिवची उतरां, आत्मीक गठाय दिवची उतरां. जेजून उलयल्ली उतरां. मनशाच्या उतरांत कांयच ना, पूण जेजूच्या उतरांत आत्मीक भोळ आसा, आत्मीक गठाय आसा. आज आमकां भोळ मेळना जाल्यार नेंगी आज जायते जाण सांगतात नेंगी आमी धैर्यादीक. कित्याक धैर्यादीक? जेजूच्या उतरान नेंगी आत्मीक भोळ दिलां, आत्मीक गठाय दिल्या. आज आमकां नितळ केलां जाल्यार त्या जेजूच्या उतरान आमकां नितळ केलां. जेजून उलयल्ले उतर मात्र आमच्या आत्म्याक घटाय जावन आसा. कूड खंयच्याय उपकाराक पडना. कूड जावं पुरो आज आसा, पूण एक दीस ती मातयेक वेतली. पूण आत्मो नेंगी तो बरो आसा जाल्यार ह्या कुडींत आमी देवाक महिमा दिवंक आमी शकता. कुडींत जीव आसतनाच देवाक आमी महिमा दिवंक आमी शकता. तो शब्द, त्या शब्दा रुपार तो सोमी. आतां देवाचे उतार सांगल्यार नेंगी ते एक उतार मात्र न्ही, तो जेजूस जावन आसा. देवाचे उतार म्हळ्यार जेजूस. उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 13. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13. रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो. रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द ताचें नांव. तो शब्द जावन आसा जेजूचें नांव, देवाचो शब्द. तो शब्द आज आमी आयकून आसा. त्या शब्दाक आज आमी आपडून आसा. त्या शब्दाक आमी नेंगी नियाळ करन आसा. तो शब्द जावन आसा. शब्द आयकतना नेंगी आमकां भोळ येता, आमच्या जिवांत नेंगी उल्हास भरता. तो शब्द नेंगी मरियेन सांगले म्हजो जीव उल्हासान भरला, उल्हासान उडी मारना आसा. कित्याक तो शब्द, शब्दा रुपार तो जेजू तिच्या गर्भांत आसतना तें सांगासर रक्तान शेणयलेलो म्हणजे रगत व्हरयलेलो एकलोच आसा. तो जावन आसा आमकां बरें करचो. आज आमकां नेंगी थोडे जाण म्हणूंक पुरो नेंगी तरणाटे म्हणूंक पुरो आमी पुरा बरे आसा, आमी पुरा घट आसा, आमी पुरा नेंगी बळयकेंत आसा म्हूण सांगता जाल्यार तरणाटो मनीस केदां जाय की घट रावंक शकता ह्या खोट्या संवसारांत, खोट्या लोकां मदें. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 14. 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 14. भुरग्यानो, तुमी बापाक वळखता देखून हांव तुमकां बरयता. बापायनो, आरंभातावन आसलेल्याक तुमी वळखून जाणा देखून हांव तुमकां बरयता. तरणाट्यानो, तुमी बळवंत. देवाचे उतार तुमचे थंय थीर रावला आनी सैतानाचेर तुमी जैत वेला देखून हांव तुमकां बरयता. तरणाट्यानो, तुमी बळवंत. देवाचे उतर तुमचे थंय थीर रावला. सासणाचे जीव तुमचे थंय आसा देखून हांव तुमकां बरयता. देवाचे उतार आमचे थंय थीर रावतना नेंगी तरणाटे बळवंत. देवाचे उतार थीर रावतना आज देवाच्या उतराचेर आमी थीर रावतना आमी बळवंत जावन आसा. आमी बळवंत. देवाचे उतार भोळान परगट जातना नेंगी हांगासर भोळान परगट जातना
आतां बोलाण परगट जावचें म्हळ्यार कशें, ह्या समर्थेन परगट जावचें म्हळ्यार कशें, नेंगी आमकां तें उतार नेंगी प्रॅक्टिकल जावन नेंगी आमकां दिसताना, या तें काम करना आसा म्हणून आमकां भोगता आसतना म्हणयेत देवाचें उतार आमचें थंय काम करना आसा, तें भोलाण प्रसारांत आसा, ह्या समर्थेन काम करीत आसा म्हणून. सोम्याचें उतार भोलाण प्रसार जालें म्हणून एफेसांत सोम्याचें उतार भोलाण प्रसार जालें. थंयसर जायत्यांनी कितें गेलें पळया, धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 19 आनी वळ 20. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 19 आनी वळ 20. Acts chapter 19 verse 20. हे परी सोम्याचे उतार व्हड सामर्थ्येन प्रसारत आनी बोळ जायत आयलें. हे परी सोम्याचें उतार व्हड समर्थेन आनी व्हडा बोलान प्रसारात आनी बोळ जायत आयलें. आतां बोळ जालें म्हळ्यार कशें, ह्या प्रसारात आयलें म्हळ्यार कशें, न्ही ताच्या वयली वळ कितें म्हणटा 17 ते 19 पर्यंत 17 to 19. एफेसांतल्या समेस्त जुदेवांक आनी हेरांक ही संगत कळीत जातस ते सर भिरांतेन भरले आनी जेजूच्या नांवाक चड आनी चड मान दिवंक लागले. येसर चिंता ना ते म्हणजे कितें भरले, संतोषान भरले आनी सोम्याक मान दिवंक लागले. सतमंतल्या मदले साबार जण मुखार आयले आनी आपली आदली कर्तुवां उक्ती उसारून सांगूंक लागले. म्हणजे आदली कर्तुवां तांणी नेणारपणान केल्ले नेंगी कर्तुवां तांचे वायट उसारण सांगूंक लागले आनी सांडूंक लागले. जादूगिरीची व्याप्त करनासलेल्या साबार जणांनी तांची पुस्तकां एकठांय केली आनी सक्कडा मुखार ती उलपायली. तांची पुस्तकां तांणी एकठांय केली, म्हणजे जादूगिरी नेंगी माटमंत्रां हे पुरा करनासलेल्यांनी लोकांक नेंगी आडवाटेक व्हरून आसलेल्यांनी तांची सगळी पुस्तकां एकठांय केली आनी ती हुळफायली. मुखार कितें म्हणटा, ह्या पुस्तकांचे मोल लेखन पळयतना सुमार 50,000 रुपया नाण्यांचे मोल जायत म्हूण कळून आयलें. ताचें मोल 50,000 रुपया नाण्याचें मोल नेंगी त्या वेळार तें म्हणजे करोड म्हणयत, नेंगी 50 करोड म्हणयत. तितलें पुस्तकां, तितलें तांचें थंय आसलें खोटेपणाचें बूक, म्हणजे माटमंत्राचे बूक, जादूगिरीचे बूक, ते पुरो तांणी कितें केलें, हुळफायले, नाश केलें. कित्याक म्हळ्यार त्या सोम्याक पळयत आसतना ते नेंगी तांणी तांचें वायट सोडलें. आमकां आनी मुखार हे बूक नाकांत, बगार आमकां सोमी जाय. त्या सोम्याचेर विश्वास आमी दवरता. तो सोमी जावन आसा बोळादीक आमच्या जादू प्रास, आमच्या जादूगिरी प्रास, सर व्याप्ती प्रास, तो जावन आसा बोळादीक म्हणून तांणी सोम्याचेर अखंड भावार्थ दवरलो. आज आमी नेंगी ह्या सोम्याक पळयत आसतना आमचें कितें आसा तें सगळें व्यर्थ, पूण तो सोमी जावन आसा बोळादीक सगळें सांडूंक पळया, वायट सांडूंक ते तयार जाले. त्या वरी सोम्याचें उतार बोलान आनी धैर्यान नेंगी ते प्रसारात गेलें. थंयसर त्या एफेसांत नेंगी प्रसार जालें. त्या उतराक खाळ जाता आसतना प्रसार जालें. थंयसर तांकां बरेंपण आयलें. संवसारांत जावं पुरो वायट, पूण तांकां बरेंपण आयलें. आनी मुखार देवाचें उतार म्हणटा धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 12 आनी वळ 20 आनी 4. Acts chapter 12 verse 24. थंयसर हेरोद राय मरता आनी हेरोद राय मरता आसतना थंयसर देवाचें उतार भोलाण प्रसार जालें म्हणून सांगता. देवाचे उतार वाडत आनी विस्तारत गेले. देवाचें उतार वाडत आनी विस्तारत गेलें, वाडत गेलें, विस्तारत गेलें. म्हणजे तो सोमी नेंगी वाडत गेलो, सोमी विस्तारत गेलो. आतां देवाचें उतार म्हळ्यार नेंगी उतार म्हळ्यार तो सोमी जेजू थंयसर वाडत गेलो, विस्तारत गेलो. थंयसर तांकां बरेंपण आयलें. जावं पुरो हेरोद राय थंय वायट आसलें, तो मेलो. देखून वायट आसलो नेंगी ताका तो सुरक्षीत ना, पूण सोम्या सांगात आसलो सुरक्षीत. सोम्याचें उतार वाडत आनी विस्तारत गेलें. पळया, थोड्यांनी उतराक खलती मानगलो आनी थोड्यांनी तें तिरस्कार केलें. थोडे सोम्याक खाळ जाले आनी थोड्यांनी सोम्याक नाका म्हणून तिरस्कार केलें. सोम्याक खाळ जाल्ले संतोषान भरले आनी त्या वरवीं सोम्याचें उतार विस्तारलें. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 13 आनी वळ 40 आनी 9. Acts chapter 13 verse 49. अशें सोम्याचे उतार त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले.
सोम्याचे उतार त्या देशांत नेंगी कसले एक जांपूर आणि आमच्या आता भारत देशांत सोम्याचे उतार सगळ्यांनी विस्तारात जाल्यार कितलो संतोष नेंगी वायट मागीर आसा हांगी कोटेपण आसा हांगी कसलेंच वायट म्हणलें ना हर एकलो संतोषान जिवंक शकता हर एकलो सुरक्षीत तरान धैर्यान वसोंक शकता नेंगी महात्मा गांधीजीन सांगलें आसा नेंगी मध्यान राती एक स्त्री घरांत हांव नेंगी काळोखान धैर्यान वसोंक एकली सकता जाल्यार त्या जाल्यार म्हणयेत आमच्या देशाक स्वतंत्र आयला म्हणून नेंगी सोम्याचे उतार विस्तारल्यार मात्र सोम्याचे उतार हांगासर पळया सोम्याचे उतार विस्तारले आनी त्या देशांत सक्कडी संतोषान भरले कित्याक विस्तारले ताका कारण कितें म्हणटा मुखार पयली ओळ आयकया 48 40 आनी 8 हे ऐकून जुदेव नाही असलेले संतोषले आणि देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. हे ऐकून जुदेव नाही असले संतोषले आणि देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. ससनीक जिविताक नेमुल्ल्या समेज तांणी सत मानले. सासनीक जिविताक नेमुल्ल्या समेज तांणी सत मांडले. सत मांडलेले नेंगी तांकां सासनीक जिविताक देवान नेमुल्ले. त्या वरवीं ते उतर त्या देशांत विस्तारले. त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले. सोम्याचे उतार नेंगी विस्तारो नासतना मात्र आमचे देश जावन दी आमचे कुटुंब जावन दी आमचे सगळे घराणे बचाव जावंक शकता. तो सोमी आमकां मेळटना मात्र नाजाल्यार बचावी ना. आमी कितले गेल्यारय बचावी ना. सोमी सांगाता वावुरतना नेंगी आतां आमी वावर केला कितेंच फायदो ना पूण सोमी वावर करतना नेंगी आतां शिसा सांगाता सोम्यान वावर केलो त्या जाल्यार ते थंयसर बरें जालें. या अजापां जालीं या लोकांक सुटका मेळ्ळी. मार्कस वांजेल अवस्वर 16 आनी वोळ 20 मार्क चॅप्टर 16 वर्स 20. पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यांनी प्रसंग करूंक लागले. आनी सोमी तांचे संगाता वावरलो. सोमी तांचे सांगाता वावुरलो. आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकोवण तीर केली. म्हणजे त्या सोम्यान प्रसंग शिस करता आसतना सोमी वावुरलो आनी त्या प्रसंगा बराबर जायती अजापां कर्ण त्या सोम्यान आपली शिकवण थीर केली. शिकवण थीर केली म्हळ्यार हे खचित हे सत म्हणूंक फावो जाल्ले जावन आसा म्हणून थीर केली शिकवण. देखून देवाचे उतार केवळ नेंगी आत्म्याक मात्र न्ही अजापां थोडे फावटी नेंगी जातात. म्हणजे आमकां नेंगी शांती समाधान मेळटा धैर्य मेळटा. आतां अजापां सांगतना आमी थोडे फावटी नेंगी कुडीची मात्र चिंता म्हणजे आत्मीक रितींनी जायत्यांक नेंगी जिवीत मेळटा आसतना तें वर्तें अजाप जावन आसा. त्या सोम्यान आपली शिकवण थीर केल्या. हांगासर नेंगी परगड जावचे उतार नेंगी सोम्यान थीर केल्ल्या वरवीं आज पळया ते थीर केला म्हणयेत सोमी तांच्या सांगाता वावुरलो. ते वावुरुनात आमी केवळ नेंगी आतां एक सेवक आसा तो एक हातेर मात्र पूण सोमी जावन आसा बळादीक ताचेर आमी विश्वास दवरूंक योग्य. तो आमकां बळ दिता ताणें धाडलां. तें सांगासर सांगता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 14 आनी वोळ 3 थंय सोम्यान इतल्या बोलान ते उलयले की थंयसरी सोम्यान आपली शिकवण थीर केली. एक्स चॅप्टर 14 वर्स 3. तरी पूण पावल आनी बार्नबास जायतो काळ पर्यंत थंयच रावले आनी सोम्याचेर दृढ विश्वास दवरून धैर्यान वावरले. आपले कुरपेचो संदेश सत म्हूण रुजू करूंक देवान तांच्या मारिफात सबार कुणांनी असर्यां करयली. सोम्यानच तांचे मारिफात सबार असर्यां आनी कुणां करयली. सोमी तांच्या सांगाता वावुरलो. सोम्यान करयली अजापां. सोम्यान केली कुणां. सोमी वावुरलो आपली शिकवण थीर म्हणून ह्या शिकवण ती खरी म्हणून दाखोवंक सोमी वावुरलो. देखून सो कुरपेवांत संदेश नेंगी आमकां ह्या खोट्या संवसारांत खोट्या दिसां मदें जाल्यार आमकां बरें जिवीत जोडूंक कारण जावन आसा. ते कुरपेवांत संदेश आदीन नेंगी पावलान एफेजांतल्या सभेक केले निमाणे तुमचे मदें येतले थोडे उडतले सांगतले नेंगी तुमकांच विंगड करतले म्हणून सांगलें. पूण देवाचे उतार नेंगी संकलिणी बांदूंक जायना. पावलाक जैलान गेलें पूण ताका नेंगी संकलिणी बांदूंक जावना. देवाची भुरगीं नेंगी ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतात तेंच जावन आसा.
आमकां धैर्य तो सोमी जावन आसा आमकां भरोसो तें सांगता जोंचे पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 5 1 John chapter 5 verse 5. कित्याक जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोणीय संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात. देखून जेजू देवाचो पूत म्हूण आमी सत मानता आसतना आमकां बरें जिवीत आसा तेंचें जिवीत आमी समेस्तांक लाबोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.